A passenger bus traveling from Mapsa to Shiolim was reportedly stopped at Duler Mapsa after a passenger reported that the driver was allegedly under the influence of the alcohol. The driver was subsequently detained by the police for further investigation. The incident highlights ongoing concerns regarding road safety and driver conduct in Goa. तूच कंडक्टर रे हांव कंडक्टर न्हू तो कंडक्टर हा भितर करे कंडक्टर करे ड्रायव्हर पियल्लो हांव आयज म्हापशा हिंगा बस स्टँडाचेर आहलो आनी एक गुरू म्हणून तें नांव यशवंत ट्रॅवल्साचे बसीचें नांव. सो तेणेन आयज बस लायतना रॉंग लायल्ली सामकी कितें एक जाग्याचेर नासली ती बस. सो हांव भितर गेलो आनी ताका सांगलें बाबा ती बस सामकी रावना. तेणें म्हाका 2-3 फावटी टायम घेतलो. सो हांवें ताका पयलें तेजें आख्खें पळोवनूच कळलें तो टायट आहा म्हणून आनी लोकूय म्हणलो की सगळें टायट आहा म्हणून ते. सो हांवें मागीर पुलिशेक फोन केलो म्हापशानूच आनी की हें जालां बी म्हणून की तो पियेला बियेला आनी तेणें सांगलें तुका पुलीस धाडटा म्हणून आनी ताका लँडमार्का कडेन धरलो आनी विचारलें की बाबा तूं पियेला आनी तें हांवें ना पयलीं हांवें ना मागीर ताका धरून गेलो पुलीस स्टेशनार आनी ताका हांवें रिटर्न आतां कंप्लेन दिला की तो पियेल्लो बियेल्लो म्हणून पियेचा यशवंत आहलो फुल टायट आहलो. फूल टायट ओके म्हणजे सारको कंट्रोल जायनासलें. कंट्रोल जायना तशें चलोंक जायनासलें सामकें इतलें. तो बस चलयतालो आनी पॅसेंजर आख्खें फूल आहली बस फूल बस आहली. फूल बस आहली आनी लोकांचो मालूय आहलो. ओके सगळे जाणा ओडोवपाच जाता आमकां एक फावट म्हणजे फूल ड्रंक कॅन ड्रायव्ह. फूल ड्रंक आनी तेचेर ते युनिफॉर्म आसून घालूंक नासलें आनी तो पुलिशेक सांगता की आमकां पयशे दिवन हें करया म्हणून आमी. अच्छा कितें सांगूंक सोदता ह्या हेचेर. हांव सांगूंक सोदता की गोवोरमेंटान बेगीन बेगीन बरें एक्शन घेवचें कित्याक आमी व्हडले लोक आसा जाल्यार आमचो एक्सिडंट जावंक शकता. आनी ताका पुलीस स्टेशनार हें केलां बूक केलां आमी आनी सद्याक आनी एक लोक सांगतात की आपलो बाबा एपार उरलो मरे कितें करया. हांव तांकां सांगूंक सोदता की बाबा तुमकां एपार विकूंक जाय तुमचो जीव जाय. तुमचो जीवच ना जाल्यार तुमी एक्सिडंट जालो आमी मेल्ले जाल्यार तुमी एपार तो विकूंक पावपाचें नासलें हेंच म्हाजें सांगणें.